हॅलो, नमस्कार आनी माये मोगाचो येवकार आमच्या आयचे हे कार्यावळीन कॅन्डीड विथ कॅन्डिडा. इश्टानो, तुमी जाणात, आर्टिस्ट आमचे कोंकणी माचयेर वेगवेगळे तरेच्यो भुमिका करता, जशे परी tragedy roles, negative role, character roles आनी उपरांत येता कॉमेडी रोल. जेन्ना कॉमेडी रोल करता, कॉमेडी करप तितलें सोंपें न्हय. दुसऱ्यांक हांसप it's very difficult. आनी आयज म्हज्यान गर्वान तुमकां सांगूंक जाता की आयज म्हज्या सांगाताक आसा अशे दोन टॉप मोस्ट कॉमेडियन, जाणें तुमकां जायती हांसयलां आनी तुमी तांकां उखलून दवरल्या, जावं ते आपले कोंकणी माचयेर आपलो वावर करीत आसा. म्हज्या सांगाताक आसा आमचो बाब जॉयल. येवकार तुका आमच्या आयच्या कार्यावळीन. आनीक ताका सांगात दिता ज्युनियर सेल्वी, जो जावन आसा सोर्गेस्त सोंपलेल्या कॉमेडियन सेल्वीचो पूत. येवकार तुमकां दोगांयकूय आमच्या आयचे हे कार्यावळीन. नमस्कार. तुकाय बी नमस्कार. कशें आसात? हाय, देवा कृपेन बरें. ओके इश्टानो, सांगचें म्हटल्यार कॉमेडियन सेल्वी ह्या संवसाराक वचच्या पयलीं जेन्ना तो बरो आसलो तेन्ना हांवें ताका कॉल केलोलो आनी ताणें म्हाका सांगलेलें की हो इंटरव्यू तो आपल्या पुता सांगाता हांगासर दिवंक सोदतालो म्हूण. पूण तो हांगासर येवच्या पयलीं देवान ताका आपल्याशी आपोवन व्हेलो. म्हाका देवान ताच्या आत्म्याक स्वर्गीचें सूख फावो करूं, कित्याक जायते फावटी देवाक जाय आसलेली वस्त आमकां मेवना. आनी आयज ताजो पूत हांगासर आहा तें पळोवन ताका खूब खुशालकाय भोगता आसतली. आनी 8 दीस ताच्या तियात्रांत भुमिका करपी बाब कॉमेडियन जॉयल आयज आमच्या सांगाता हांगासर आसा. हांगासर आयज आमच्या मोदेकाल तो बसला आनी तो आयज ताच्या पुताक सांगात दितलो. जॉयल, कॉमेडी करप जशें परी हांवें सांगलां तितलें सोंपें न्हय. लोकांक हांसप it's very difficult. आनी कांयच खिणा भितर तुवें कॉमेडियन सेल्वीचो रोल केलो थोड्याच दिसांनी. जावं कशें आसलें तुजें स्ट्रगल? स्ट्रगल म्हळ्यार एक्चुली हांवें केन्ना चिंतूं ना मुखार जातो एस म्हण तो रोल. जेन्ना आगोस्तिनान म्हाका सांगिल्लें न्हू, जर तो म्हणपा लागलो, "सेल्वी गे तियात्र कोर." आं आं, "सेल्वी गे तियात्र तूं कर, शुअर?" "ए, शुअर न्हू, तुका जाता तें ना आपणें न्हू, तूं दिसोता, तूं कर. तुका ते केंस आहा, हें आहा, सगळें आहा, तें आहा." म्हणल्यार, "आगोस्तीन, तूं कर रे, तूं येयलो आहा न्हू, तूं कर." लोक आनी खरें सांगपा म्हणल्यार लोक एक्चुली तेक एक्सपेक्ट करतालो करपाक. तो म्हणलो, "ना, तूंच करूं, तूंच कर." म्हणलें, "बरें." हांव म्हणलें, "बरें, करता." गेलो, घेवन बसलो स्क्रिप्ट, म्हाका थोडे क्लिप्स दाखयले, एक रिहर्सल मारली आनी म्हाका खरें खबर ना आमकां जाता जाल्यार कितें जाता तें. म्हणल्यार फर्स्ट आगोस्तीनी म्हणपा लागलो, "फर्स्ट शो चोया, रिस्पोन्स चोया आनी कितें जाता तें चोया." म्हूण गेलो, शो स्टार्ट जावपा पयलो उलो हांवें सेल्वी मारलो. म्हणल्यार, "हांव तुगे वावर मुखार वता, मातशें देवाक परमिशन घे, मातशें मुजे यो आनी मागीर वच म्हणटा तूं पोरतून." हांव म्हणलें, गेलो, केलो तेसोच, बरो रिस्पोन्स मेळ्ळो. तियात्र सगळे चार शो हाऊसफूल जाले आमगेले आनी जालें. जायतो उगडास येयला आसतलो त्या टायमार सेल्वीचो. चड उगडास. एक्चुली हांव जेन्ना गेलो न्हू, एक्चुली रिहर्सला पासून एक हें सांगता तुका, आमगे प्रदीप बाब म्हाका सांगतालो, रिहर्सला हांव अशें केंस बांदून रिहर्सल केलो न्हू, सो ते म्हाका चोयलें ना केंस सोड. सो ते फस्टूय एंट्री माता न्हू, ते तिका आबूज जाले. सो तो चोय म्हाका सांगता तो, म्हळ्यार केंस सोड परस सेल्वियाच दिसतालो. आनी हांव हें करून वयता आसतना, ड्रेसिंग रुमा भितर सरता आसतना, देखून चोय एक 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 चोयन हांव मातशें दूख जातालो, कित्याक तेणें हांव एंट्री मारलोली, पण तो बेजार जातालो. म्हणजे हांव स्टेजीचेर न्हू, स्टेजीचेर सावन भितर ड्रेसिंग रुमा वयता तेदोणा हांव थिंग बसतालो, हांव अशें बसता न्हू हो, सो हांव भितर सरलोले पाटी चॅक करतालो, "आरे, कितें जालें मेल्ल्याक? येना कितें दोळ्या कडेन?" म्हणटा, "कित्याक डाडायात दिसता आपणें?" म्हणटालो. सो म्हाका तें आयकून म्हाका मातशें फील जातालें. अशें करून जायतो उगडास आनी आयज पासून तो उगडास येताच. ओके, आनी कितल्या दिसा जावं कितले दीस आहले तुका हो रोल तयार जावपाक तूं? म्हाका एक वीक स्क्रिप्ट दिलोली आनी क्लिप हांवें फकत एकूच एकूच दीस, तियात्रा 2 दीस म्हळ्यार क्लिप चोयला आनी एक दीस रिहर्सल मारून नेक्स्ट. पूण लोकांनी तेका मानून घेतला हय, आनी घेतला. अजून पासून. हय हय ओके, सो म्हज्यान म्हणूं येता की दुसरो सेल्वी तयार जाता? ना, दुसरो सेल्वी न्हू, कित्याक सेल्वी जावपा सेल्वी ना. जावपा ना. तेजे अशें करून कोण जावपा बट ना. तो हें लागीं हा. तेगे वावर फुडें येयल्यार हेणेच. दुसरो सेल्वी वचयो हो. रायट, ज्युनियर सेल्वी आयज म्हज्या बरोबर आसा आनी पयलीं सद्याक तुका हांव देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक हांव जाणा जावं कितल्या दुकान तूं आसा आनी तरी पूण तूं हांगासर आयलो म्हूण काळजान तुका पयलीं सद्याक हांव देव बरें करूं म्हणटा. फुडें मायरन बाब, तुका विचारूंक सोदता, तुज्या दाडाचें जावं तियात्र म्हणल्यार ताका सगळें आसलें. जावं तियात्र ताका पयलीं आसलें जाल्यार is these the reason की होच एक रिजन आहा की 8 दीस तियात्र तुमी चालू उरोंक जावं चालू दवरूंक? What was it? कित्याक इतल्या दुकान तुमी आसतना तो तियात्र तुमी चालूच दवरलो. What was the reason? हय, तेन तो हॉस्पिटलान आसतलो म्हणटालो. 31 तियात्र आहा करपाकूच यो. डॉक्टरा पासून सांगलो तेणी आपूण तियात्र करता रोखडी डिस्चार्ज जात म्हूण. आनी तो कोण सायडी पेशंट आहा तेका येवन सांगतालो 30 तारखे तियात्र आहा. ओके. सो तेगे ते सो तेगे फ्युनरल जालें. सो आगोस्तीन अंकलान डिसायड केलें तेका जाय आहलें तेगे लास्ट वीश करपाचो तियात्र. ओके. सो आमी तो केलो. केलो मागीर लोकांगे रिस्पोन्स बरो मेळ्ळो, हावसफूल दोनी शो. सो मागीर आनी केलो आमी. आनी जयल आहलो सारको सपोर्ट करपाक. जयलान एकदम बरें केलें सार ते शो. बेस्ट तेणें सांगिल्लें ते भाशेन. हांव एंट्री मारून वयता, हांव काळखांतल्यान समजता केंस सोड आनी जयल ते केंस कातय रे सारको धाडावूय दिसोन मरे म्हूण. ओके, पूण जायतो उगडास आयला आसतलो त्या टायमार. जायतो. रायट. ओके, एके पावटी अशें आसता की जायते पावटी आमी you know तुजे रिव्यूज घेवपाक येताली. जावं पयलीं जेन्ना जो दाडा तियात्र करतालो तेन्ना फाटल्यान सेल्फी एक बायट दी रे आमकां, दोन उतरां उलय. जायते पावटी जो दाडा म्हणटालो बाय मुको जावपा ना, मुगे बाब आहा, मुगे बाब करतलो, तो बरो उलयता. ओके, सो तूं ताचो वावर कसो फुडें व्हरतलो, कशे भाशेन तुज्यान जातलो फुडें व्हरपाक, ओ तुका आहा कडेन पोटेन्शियल आहा, but will you take it forward? हय मुखार वता हांव. कित्याक म्हाका न्हू लोकांगे जायत सपोर्ट आहा, जायत एनकरेज करताय, जायत जाण हेल्प करताय म्हाका मुखार वचपाक. चड करून आगुस्तीन अंकल तो जायत मुखार वता म्हाका, तेणें धाडाकूय जायत हेल्प केलां म्हाका, जाय तें करता तो, धाडा अशें कर. सो तूं वतलोच, लोकांगे सपोर्ट आहा जातो. ज्युनियर सेल्फी तयार. हय. Alright, okay, all the very best to you. Myron बाब, ज्युनियर सेल्वी म्हूण तुका लोक वळखता. ओके, आनी जायते फावटी अशें जाता की तुवें जायते फावटी तुज्या धाडा बारा एक्टींग केलां, कांतारा म्हणल्या, जायते केलां, जायते फावटी मिस्टेकी जाताल्यो आसतल्यो तुकडे. कितें म्हणटालो धाडो? धाडा वय तो कांय म्हणनासलो, स्टेजीर मिस्टेक जाली व्हड मोठें करून चोयता तेजेर कळ्ळें तुका मागीर बॅक स्टेज बोंब आहा म्हूण. आनी मागीर बोंब पडटालो. हय, तो सांगतालो तितली मिस्टेक जाल्यार ती तुगे हें कर. ओके, जालें. ओके, तुजी सुरवात कशी जाली तियात्रांनी? तियात्रान हांव पयलीं धाकलो आहलो, म्हाका खबर आसना तियात्र. मागीर धाडा नासतना धाकलो आहलो, ते हेळां आहलो, तितून कांतार म्हणटालो येयलो. मागीर फर्स्ट धाडा बारा कांतार म्हळें. सो तेदो बी हांव धाकलो आहलो तेदो मागीर ती लोक एनकरेज करपाक लागले, धाडा भाशेन जातलो, धाडा भाशेन जातलो. मागीर अर्दा जाता तियात्र चोयले, धाडा कितू वालोर आहा तो कळ्ळो म्हाका. तियात्रा सायडीन बसोन आहल्या लोक सायडीन रावन म्हणटाली बरो सेल्वी चोयरी आपल्यागे फेवरेट डिस्कोन, तें मागीर तुका बरें दिसता, ते भाशेन जावपा दिसता. कितल्या वर्सांचो आहलो तूं? हांव 17-18 बी तेदो धाडागे हेका. मागीर मारियो अंकलागे तियात्र गेलो, मारियो मिनेजीस. सो तेदो मागीर ती धाडा म्हाका घराको शिकयतालो आपल्या तेगे ती स्टेप बी ती मागीर हांव थिंग करतालो. ते केलें म्हणटी मागीर बॅक स्टेज तियात्र गावता जाल्यार म्हणटी लोकां सा धाडा भाशेन मरे तूं जातलो तेजे भाशेन. मागीर ज्युनियर सेल्वी, ज्युनियर सेल्वी कोन्न मागीर सगळीं ज्युनियर सेल्वी मागीर म्हणपाक लागलीं तशें करून. ओके. मागीर तो तियात्र तितून बरो हें जालो, मारियो अंकलागे तियात्रान बरो वयर चडलो. मागीर अंको मागीर मारियो अंकलान कॉलेज लायफ काडिल्लो, तो जावन मागीर धाडागेर राजा चेयता कोमो चोयता, तितून धाडा बारा एक्टींग केलें. ओके. तितून मागीर आनी हें जालो धाडा बारा. मागीर चालू उरलें. चालू उरलें. ओके, जायते फावटी तुवें धाडाक पळयला तुज्या सारको, तुवें जायते फावटी तेजी नकल केल्या आसतली. कितें अशें आहा जें तुज्या धाडा लागीं जें तुका आजून तुकडे आहा तें, आनी तुवें ताका पळयलां आनी तें तें एक्शन तुज्या मोतीन रेजिस्टर जालेलें आहा, तेजें कहलें अहें एक्शन आहा जेका पळयल्यारूच लोक आसतालो? हय, तेगे ती ऑटोमॅटीक येताय ती उपरांत. कितें अशी? Body language. Body language. Okay, आनी एक तो तोंड करतालो तें कसलें तुकडे आसा तुका? एक ती जीभ भायर येत रावता ती. तुज्यान करपा जाता ती? जायना, एशें हें करता, एशें करता. Right, okay, right, okay. Joel, जायते कॉमेडी तुवें केल्या, कॅरेक्टर कॉमेडी केल्या तुवें? चेडूं बी जातालो. चेडूं जातालो. ओके, चेडवां ड्रेसींग बी आसतालें? हय. हय, सी ती स्टीच कोण करतालो जावं कोण शिंवतालो? ड्रेसींग म्हणून हांवें आयज पासून शिंवलो ना केन्ना. हांव कोणालें हाडटालो. कोणालें? कजन बजन आहा न्हू, कोण फ्रेंड देखून आहा जाल्यार. ओके, आनी मागीर ती न्हेसतालो तूं? तेंगे मागीर चेन वयर काडपा मागीर कोण आपयतालो? चेन वयर काडपा मुगे नेटो आसतालो रसून तियात्र. रायट, ओके. फुडें चेडवा चेडूं जालें म्हूण ना, चेडवां जायते वयता, सो मागीर भितर भायलें सगळें आसता अंडर गार्मेंट बा, तें कोण हाडटालो? तें हांव एक्चुअली वो अंदर की बात न्हू, कोणा खबर ना तो कितें घातालो ना तें. घालतालो तूं? केन्ना गरज पडल्यार घातालो, ना हुंयसा हाडटालो? हांव वयतालो मार्केटीन. कितें म्हूण मागतालो? कोणा घेवन वयता कजना बी. ओके, मागीर ती हाडटाली. हय, तेच बरोबर तेका सांगता म्हाका हें घे म्हूण, तें सांगता तें हांव घेतालो. ओके, ऑलरायट. ओके, तुजी सुरवात तियात्रांनी कशी जाली? मुगे सुरवात तियात्रां न्हू, एक्चुली हांव म्हाका कॉमेडियन जावपा हेंच आसना, म्हाका एक्चुली पॉलिटिकल सिंगर जावपा चड शौक. हय ना, ल्हानपणी सावन कितें जाता, आम ओल्ड गोवा गेल्या न्हू, आमी पयलीं सावन फॅमिली न्हू, लायक आमी एक फ्रांसीस दे तुयें सीडी घेतालीच, जावं फ्रांसीस दे तुयें सेब दे दिवार पॉलिटिकल कांतरां घेवप, गाडयेन घालप वचप. सो म्हाका कांतरां म्हणपा आसा, हांवें इस्कुलान देखून कांतार म्हणलें, मॅडम उठोवन गेली पॉलिटिकल कांतार म्हणून. पूण म्हाका सरान सपोर्ट केलो, हिस्ट्री सरान, वालोर म्हणपा लागलो, करूंक आमकां हिस्ट्री सब्जेक्ट ना म्हणपा लागलो. म्हणलो या मॅडम चाडवली आनी मागीर गेलो थिंगसान. मागीर तरी पासून म्हाका हें आसलोलें आं, आमकां कपला हेस्सात आमगेलें. आनी रिश्टनचे त्या दोणा आमी म्हजे बारबोर इस्कुलान शिकता तो, आनी तो थिंगा रावतालो. सो रिश्टन पयलीं सावन कॉमेडियन न्हू, ल्हान आसतना कॉमेडी करतालो. ते म्हणपा लागलो कॉमेडी करया रे म्हणपा लागलो आमी कपला कडेन, मुखा जायना रे हें करया करया. मागीर तेज बारबोर हांवें स्टार्ट केलो ती कॉमेडी करून, बरो रिस्पोन्स मेळ्ळो न्हू. मागीर म्हाका हेडा वयलो दादा दे मायणा, सानी दे मायणा, ती म्हाका हेडांक आयलो. हेडां तिका हांव कॉमेडी करून आसलो हांव, 3 पार्ट न्हू त्यो, निमाण पार्ट ती कॉमेडी पयली तूं 2 डिसंट रोल करतालो बेश्टे. सो अशें करून करून मागीर चिल्ड्रन्स तियात्रां पार्ट घेयलें आमगे साल्वादोर आफोन्स. मागीर थिंगसो मागीर रोनी सुकूर ए ग्रूप कॉम्पिटिशन आसा पेंजीम, थिंग केलें, थिंग म्हाका पास्कॉल चिकालीन चोयलो. हय, सो तेगे तियात्रा एज अ सबस्टिट्यूट वयलो तेणें म्हाका, ते कोण कॉमेडियन बंद ना जालो म्हूण. सो सबस्टिट्यूट वयलो तो हांव तेका उरलो. मागीर थिंगसो एल्वीस कार्मिना गेलो. मागीर एल्वीस कार्मिना देखून आसत त्या दोणा मुगे मागीर तियात्र चडले अशें अशें करून चड जायना जाल्लें न्हू. मागीर बटीचें वचपा बी केलें सगळें रेडी. हय, बटीचें वचपा रेडी केलें, कोर्स बोस केले. मागीर म्हाका रोसकोनाय फोन येयलो नालोलोच, हय शॉकिंग सारको. मागीर ती एक मुगे ड्रीम न्हू, आतां येदे अशें आसतना तियात्र चोयताले मुखार बसून चिंतताले आवय आमा आनी केदो आसले काय पालकाची थिंगा येदोळ मनशा बुलेकू. So it was my dream which came true. Came true. So हांवें म्हळ्यार वगत केलो ना, मार जोख म्हळ्यार गेलो. ओके, इतलो व्हडलो सॅक्रिफायस केलो तुवें तियात्रां लागून. तियात्रां लागून केलो. गुड, ऑलरायट. ओके, फुडें जॉयल, इतलें सगळें तुवें केलां जाल्यार जायते तुवें कॉमेडी केल्या, कॅरेक्टर तूं कोणाक पळयतालो, जावं कोण तुजो कॅरेक्टर आवडीचो आहलो? हय, मुगे फेवरेट म्हळ्यार तो सेल्वीच. सो सेल्वी, सेल्वी आनी सेल्वीचो जागो गेलो मागीर थंय तेणें तोच दिन गेलो म्हाका ती लॉटरी अशी. ऑलरायट. ओके, तुज्या केसाची स्टायलीच्या फाटल्यान हिस्ट्री कितें? आं, तेंच तें मेन म्हळ्यार तें हांव न्ही अमर सावंत. एक्चुली म्हाका पयलीं सावन ल्हानपणी न्हू म्हाका केंस वाडोवपा संवय, इस्कुलां आसता आसतना इस्कुलां म्हाका चोयतालो, इस्कुलां वाडयनालो हांव. आतां इस्कुलां मागीर जालें म्हणटकीर आतां मागीर वेकेशन आसत न्हू, सो तेज्या पयलीं हांव केंस कातून नासलो, मुगे सारकें तें टायम टेबल कोता हांव. तें म्हळ्यार वाडटाय न्हू तें केंस कित्याक लागून न्हू, कित्याक मुगे फेवरेट प्लेयर फेर्नांडो टॉरेस म्हूण लांबे केंसांचो, सो तेका लागून म्हाका तें अशें करून लायक लायक आसलो आनी हांवूय तेदो फुटबॉल खेळटा न्हू. मागीर अशें करून केलें. मागीर म्हाका तेन्ना हेगे कोण आमगेलो अमर सावंताय तियात्र केलें आनी तेजो मागीर केंस मातशें वाडलो आहले, धाकटे अशें करून बरे सेली भाशेन आहलोले थोडे, आतां म्हणटा व्हडले आसाय. मागीर तेदोणा जायत लोकांनी म्हाका एप्रिशिएट केलो आनी तेज भाशेन हांवें तें ड्रेसींग केलोलें, तोय तो लूज पॅन्ट घाता न्हू, लूज पॅन्ट लूज शर्ट. जायत लोकांनी म्हाका सांगलें अशें बरो दिसता सेली भाशेन दिसता, तशें केंस बी हालयता तसो सेली दिसता म्हूण, बरें दिसलें तें म्हाका. मागीर आनी हांवें कें आनी कातलो कातूर लायली ना, तशें दवरलें तें वाडोवन वाडोवन हेंच जालें. ओके, आतां एक ल्हानशी तुका एक्टिविटी दिवच्या पयलीं, जशें पयलीं तुवें सांगलां म्हाका, तुवें सांगलां तुवें चेडवाचो रोल केला. ओके, केला न्हू? हय केला. ओके, सो चेडूं कशें आसता, तुजे लुक्स कशें आसता, तुका सगळी खबर आहा. हय. ऑलरायट, आमी आतां एक ल्हानशी एक्टिविटी हय, जशें पळय हांवें तुका सांगलां ती लूक दिवपाक तुका प्रॉप्स बा जाय पडटा म्हणलां तें. ओके, सो म्हजे लागीं एक धाकटें प्रॉप्स आहा. ओके, एक हे आर्टिफिशियल तूं जाणा आसतलो, घायलां आसतलें केंस, ब्लांट केंस ते देशे. ओके, सो हे घालपाचें आनी सपोज तुका एक धाकटुली हें दिता, हिंट दिता, एक चेडूं, चेडवाचे हितून तुमी कॉमेडी करपाची. आतां चेडवाक कशें युटिलायज करपाक जाय तें तुमच्या दोगांयचेर आहा. ओके, सो चेडूं कोण जातलो? आतां म्हाका आतांच पडना तें. ऑलरायट, ओवर टू आमचो कॉमेडियन बाब जॉयल आनी ताच्या सांगाता आसा ज्युनियर सेल्वी आमचो बाब मायरन. ए ओ, तूं म्हजो कितलो मोग कोत्ताय? हांव? वय, हांव तुजो खूब मोग कोत्ता. म्हजें माय एक सांग म्हाका, कितें जालें? तूं म्हज्या मोगा पासत कितें करतलोय? म्हजी मोगा जॉयली ना, तुजी मोगा पासत मुगो? वय, तुजी मोगा पासत हांव सुर्या आनी तुज्या पांयांक दवरपा. म्हज्या मोगा हो, सुर्या तापलेलो आसताय न्हय? चड गरम आसता इतून. तें म्हाका खबर आहा गो, सुर्या तापलो आसता, गरम आसता, तेका लागून हांव राती वयतो न्हू. आनी तेशी ती नखेत्रां नेकलस कोण तुजी गळ्या बांदतलो. म्हज्या माय, इतलो मोग कोत्ताय तूं म्हजो न्हय. आनी म्हाका एक सांग, हय, तूं म्हजे लायक काजा जाल्यार आनी हांव टाकाच करून मेल्यार तूं म्हाका सोडून परत काजा जातलोय? केन्ना ना, केन्ना ना, एशें हांव केन्ना करपा ना. कितें करतलो? जिवीत भर आंकवारूच रावतलो? हय, जिवीत भर आंकवार रावतो ना. मुगे एकलो भाव आहा न्हू, हांव भाव बरी रावतलो. हय न्हय? हय हय. जॉयलिना, तूं म्हाका एक सांग. कितें? म्हाका टाटाच करून कितें जालें जाल्यार हय तूं कितें करतलो? हांवूय जिवीत भर आंकवारूच रावतली. एकलेंच रावतलें? ना, हांवूय तुज्या भावा सांगताक रावतली. भाश मार. ही आतां तुमी क्रिएट केला? हय, आतांच आतांच केला. सो तुमच्यांनी हातीन दिल्या, टॉपीक दिल्या, आतां करपाक जाता. जाता. ओके, सारकें चेडून दिसता. हय न्हू? मातशी ती लूक दी पळय. जाय सांग. सारकी बसा. ही कोणा पळयलेलें तें? तुका. म्हाका. रायट, ओके. ऑरेंज मायरन, तुका पण सेल्फीचो एकाच खिणा भितर उगडास आयलो, तो हे भाशेनूच तोंडाक वतालो, हे भाशेनूच करतालो. ओके, फुडें तयार आसा रॅपीड फायर रावंड खेळोंक? Okay, all right. Rapid fire round with आमचो कॉमेडियन बाब जॉयल. तयार आसा? हय. लोक रावतात तूं कितें आन्सर दिता तें आयकोपा. हांवूय रावता. ओके, पयलें उतर तुज्या मनांत कितें येता जेन्ना हांव अशें म्हणटा? राजा जयता कोंबो चोयता. सेल्वी आनी तागी जोडी. 8 दीस. कॉमेडियन सेल्वी. आतांचो तियात्र रोसपनाचो आमचे मदें जे येता कितें येता? ना, देव जेजू येता सो. ओके, मोग आमगेलो कुकडुकू. आतां येत. तुज्या केसाची हेअरस्टायल? सद्या कॉमेडियन रिचर्ड. कॉमेडियन नेटो. नेटो, नेटो भाव. कॉमेडियन बॅन. कॉमेडियन बॅन तितीव. ओके, खबरो करप म्हणजे गॉसीप हाचे सायड इफेक्ट कितें? सायड इफेक्ट आवय, हांव केन्ना पडना तेसो हितून, म्हाका कोणाचो सायड इफेक्ट. ओके, तुवें तुज्या फोनार कोणाचो नंबर पूण पेट नेम म्हूण सेव केला? ना, सद्या कोण ना. कोण ना. एक रोड ट्रिपार तुका वचोंक जाय जाल्यार तूं कोण आर्टिस्टांक घेवन वयतलो? आर्टिस्टू मुगेलें फेवरेट आतां दे मायणा. एक गजाल जी तुका तुजी भायर घालूंक जाय, रुमर सांगपा जावो? ना ना, कांय ना. कांय ना. सपोज तुका एक मॅट्रिमोनियल एड घालूंक लागलो तुका काजरा, ओके, जाल्यार तूं कितें म्हूण घालतलो? काजरा एडू? हय, तूं काजार जावपाचो आहा आनी मॅट्रिमोनियल एड घाल सांगलो तुजो, तूं कसो घालतलो? एसो कामां सारको वीक घालपाना, जावपाना. हय, आंकवार तूं रावतो पूण तें कसो हेळ करपाना. ओके, जरी तर तुजेर कोणूय को स्टारान तुजेर एक हात उखल्लो जाल्यार तूं कसो रिएक्ट करतलो? कांय ना, दुसरें बॉल दितलो. ओके, व्हडल्यान मायरनाक उलो मार. मायरन. आनी व्हडल्यान जाता? आनी वर्सां न्हू? हय. मायरन. रायट, असो कोण तियात्रीस तुका सकाळीं 4 पासून कॉल करूंक शकता फकत चॅट करूंक? सकाळ 4 पासून चॅट करूंक? चॅट करूंक जाय ते आहाय तेश करून. आनी एकलो 4 म्हळ्यार सकाळ इतलो सकाळ कोणें केलें ना म्हाका आयज पासून. आतां येता मायणा करूंक शकता केन्ना तें फ्री आहा जाल्यार करता. ओके, रिलेशनशीप एडवायस घेवपाक कोणें तुका आयज पासून कॉल केला? मुक्को एडवायस घेवपाक जायत जाणांनी. ओके, तूं बरो एडवायस दिवपाक. एक एक पाट येता तें तेसो पावर. तूं मोस्ट ब्युटिफूल तियात्रीस म्हूण कोणा म्हणूंक सोदता? मोस्ट ब्युटिफूल तियात्रीस सद्या आमगे आतूं आहा न्हू. ओके, समज सगळ्या तियात्रिस्तां मदें 2 ग्रूप केले जाल्यार ताचो कॅप्टन कोण आसतलो? मेल 2 ग्रूप केले हय जाल्यार 2 कॅप्टन कोण आसतले? एक कॅप्टन आमगेलो सरोज पंच. ओके, आनी दुसरो? आनी दुसरो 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 आगुस्तीन. ओके, समज तूं उदकान बुडटा, ओके, ना जाल्यार कसल्याय तूं अदृश्टा सांपडला जाल्यार तूं पयलो कोणाक उलो मारतलो? देवा. ओके, मोग आमगेलो कुकडुकू इंग्लिशीन ट्रान्सलेट कर. मोग आमगेलो कुकडुकू आल कितें रे तें? हांव इंग्लीश, म्हाका इंग्लीश सारकी कोणा. लव आ लव आ लव is कुकडुकू. आ लव is कुकडुकू. कुकडुकू कोंकणीन म्हणटा, इंग्लिशीन म्हण. इंग्लिशीन कुकडुकू न्हू गो? कुकडुकू. कुकडुकू तें कितें तें मिनींग कुकडुकू? कुकडुकू म्हळ्यार हें गो तें कोंब आनी कोंबया मोग. ओके, थोडो टायम आसतलो तुमचे थंय आनी तुमी एक उतर म्हणपाचें आनी तें उतर कंटिन्यू जायत जावपाचें, म्हणजे कंटिन्यू दवरपाचें. कोण स्टॉप जाता, जरी तर सपोज मायरन स्टॉप जालो जाल्यार तुवें ती टेप काडून तेच्या तोंडा लावपाची. तो स्टॉप जाता, तो फंबल जाता, तुवें काडून ताका लावपाची. Okay. Okay, ready? Ready? Ready. Alright, and your time starts now. पयलें उतर उदक. उदक. पी रे. तूं पी. कित्याक? तान लागलो ना? ना. पी उदक. हांव पिना. पी म्हळा. पिना न्हू. अरे पी रे, तान लागतली. ना रे, लागपा ना रे. मागीर पी रे, तान लागतो रे. ना, लागपा ना रे. सांगल्या कोणा पी म्हळ्यार? ए B C D E F G H I J K L M N O P Q R S alphabet तिकून कोण मग तुका? खूंय सो खूंय पावल रे तूं? W X Y Z 1 2 3 4 5 6 7. नंबर स्टार्ट केल्या. अरे किती कंटिन्यू नको. ओके. अ आ ई उ ए हे काबा जावपा ना बाय, बंद केल्या बसून म्हाका. मागीर कर कंटिन्यू. कर. आनी दुसरें टॉपीक दी. हें चोय आयको मागीर आखी बरा कडेन शिकोवंक पडटा आमकां. ऑलरायट, ओके. रस्ते. रस्ते. होंड पडे. मागीर बांदू वच. कित्याक? वचो नाका रस्त्या वयल्यान न्हू? ना. मागीर वच न्हू. कित्याक? जोन वारो कितें रे तूं? तूं चड टायम घेता. तूं चडटा ते टेप टेप पोटात आसत आसत आनी म्हाका इंग्लीश पायता. सोनवार आनी हें आनी कितें रस्त्या वयल्यान वचना कित्याक काय म्हणलें, हें कितें नाका जालें हें धर. नेक्स्ट उतर दी तेका. उतर दी, तूं उतर दी. मळब. दया आसता. हें आनी केसो उतर दय आसा तूं मळब शी. तूं उतर दी तेका. कुकडुकू. कांतार. तुगेलें? वय, मुगेलें. बरें. Thank you. कितू वीज मेळ्ळे? 2 लाख क्रॉस जाले. कितू येयलें? आवय. बापूय. भाव. भयण. आजो. शेपाय. काका. तितीव. गणेश. क्रिसमस. अरे हें काड दाखो. गणेश क्रिसमस वच मुखार. हें बरें आहलें क्रिसमस. आं न्यू टॉपिकू. आं नातालां. कांदोलिना. फ्लेक्सी. मायरन. एलविरा. जयल. क्रिस्टन. कॅन्डिडा. आग्नेल. रोबोट. कोण रोबोट? अरे किती जाण म्हणटा रोबोट ना हांव. ते रोबोट रे. Robot. Okay, last fridge. Ice. Ice cream. Beer. Soft drink. चिटिंगा दवरला. मागीर काड आनी पी. कित्याक? तान लागलो ना? ना. मागीर पी, तान लागतली. कित्याक? अरे फ्रीज उगड. कित्याक? ना, बंद कर. ना. हें कितें न्हू? वय ना, वय ना. तेको कितें जाता तुवें उलोवपाचें. हें बरें मग तुगेलें. वय ना, वय ना म्हणून. सांग. जॉनी वॉकर विस्की. बोला आतां. कित्याक? आयस घालून पी. मिक्सिंगा कितें? उदक. सोऱ्याची खबर मग तुगेल्यो. कमी आस कोत्तू. बंद जाल म्हणटा जावपाचें. कितू मिनटां गेम ती जाल नाही मिनट्यो. ऑलरायट, खूब बरें खेळले तुमी. हय न्हू. ए बी सी डी अ आ ई सगळें म्हणलें आनी आनी कांय दवरूं ना. ओके, सो हेका लागून म्हाका एक ल्हानशें कितें आसा तुमकां, कित्याक चड बरें खेळले तुमी आयज. हय न्हू. सो प्रुडंट मिडियाच्या नांवान एक ल्हानशी भेट तुमकां दोगांयकूय. Thank you very much. आनी मागीर thank you so much. Thank you very much. तुमकां दोगांयकूय हांगासर तुमचो मोलादीक वेळ काडून हांगासर आयले, तुमची मुलाखत घेवन आमकां संदी दिली आनी मायरन तुका काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आनी जॉयल, सो तुवें ताका सपोर्ट दिलो आनी तूं आयज हांगासर आयलो म्हूण काळजांतान देव बरें करूं. फुडाराक तुमकां भरपूर यश हांव. तुकाय बी काळजाचे खोलायक तान देव बरें करूं, कित्याक तुवें आमकां ही संदी दिल्या म्हणून. तशें तुमकां सगल्यांक आमची कार्यावळ पळयतल्यांक चडान चड देव बरें करूं. पळयत रावात प्रुडंट मिडियाचेर कॅन्डीड विथ कॅन्डिडा. Oh.